आज दामबा प्रीमियर लीग तो टुर्नामेंट जावपाचो आसा 3, 4, 5, 6 ताज्या ऑप्शनाच्या कार्यक्रमा निमित्तान म्हाका हांगा माचेर येवपाची संदी मेळ्ळी। आजच्या समारंभाक आमचे कडेन उपस्थित आसात ह्या सगळ्या टुर्नामेंटाचे सर्वेसर्वा आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक, तसेच मडगांव नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष आमचे मित्र दामू शिरोडकर, तसेच BCIC मेंबर आमचे मित्र रोहन गावसेसाय, तसेच भारतीय जनता पार्टीचे एक खडेकार कार्यकर्ते लीडर, आमच्या सगळ्यांचे सहकारी शर्मद रायतुरकर हांगा उपस्थित असे सगळे खेळामोगी भावना मेळनारो। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की दामबा हो एक कलाकार आणि ह्या कलाकारान आज आमची भारतीय जनता पार्टीची कॅप्टनशीप घेतली। तो केन्ना स्पोर्ट्साचो कॅप्टन जालो तेच कळेना। परत एकदा आज सगळ्यांच्या वतीन म्हाका दिसता दामबा प्रीमियर लीग ह्या टुर्नामेंटाच्या माध्यमांतल्यान टेनिस क्रिकेटची म्हणजे जे अफलातून आयडिया सगळ्यांनी काढली, जे बारीक बारीकशे टुर्नामेंट जाताले आणि गोंयकारां खातीर म्हणजे म्हाकाय काणकोणाक लक्षांत येतालें की एक 2-3 प्लेयर भायर हाडटाले आणि त्या भरोशाचेर तांचो टुर्नामेंट चलतालो आणि तांचेर जो आडवे खर्च करताले जे आसा न्ही, म्हणजे तांकां विमानान हाडप रावप बाकी सगळ्या गजाली करप आसा न्ही, ते अफाट खर्च करताले। म्हाका दिसता एक 25% जो खर्च करतालो ते आसा न्ही त्या भायल्या प्लेयरांचेर करताले आणि शेवटी आमच्या हाताक कितें लागतालें कांयच ना। म्हणजे ताका प्रत्येकाक जे ओनर आसतालो आसा न्ही ताका एक उमेद आसताली इतलीच, पण जे गोंयकारां खातीर खूब मोठो फायदो जाता अशें म्हाका दिसनासलें। पण ही आयडिया जी आसा न्ही की दामबाबांनी बाकी सगळ्यांनी जी काढली की रियल गोंयकारांक फायदो जावपाच्या दृश्टिकोनान जो कन्सेप्ट हांवें प्लॅन केलो आणि जवळ 400 वयर प्लेयर जे रजिस्टर केले, खरें म्हळ्यार ताची कौतुक करपा सारकें। आमी खरें म्हळ्यार ह्या आयडियेक खरें म्हळ्यार दाद दिवपाची गरज आसा। केन्ना केन्ना कांय गजाल आसा म्हणजे आरंभ जरी आसली ताचे रिजल्ट जे आसा आज येना, म्हणजे कांय वर्सांनी येतले, म्हणजे म्हाका निश्चितपणे हो जो आरंभ आमी दामबाबान बाकी सगळ्यांनी केल्लो आसा हाजें भविश्य दिसपट्टा आनी सातत्य दवरपाची एक तुमचे जे एक हें दिसता पळय जिगर दिसता पळय आसा न्ही सगळ्यांची, ताचो म्हाका दिसपट्टा। तातूंत हांव एकच गजाल सांगता, आतांच लोकोत्सवाचो उल्लेख केलो म्हणून सांगता पळय 25 वर्सां पयलीं आमी जशेंच कांय ते म्हणजे 94-95 ह्या दरम्यान जे अशेंच एक गांवांत एक क्लबान आमी तो कन्सेप्ट विचार केलो आणि ताचें सातत्य दवरना फुडें आज आमचो लोकोत्सव आसा आनी राष्ट्रीय स्तराचेर पावलो आसा, ही कंटिन्युटी दवरतकच। म्हाका आतां श्रमदानाचो उल्लेख केलो, सुरवातेक आमचेर धजा उडयताले कितें म्हणटलें काय म्हणून घरा, म्हणजे आज करता करता आमी 71 घरां कंप्लीट केली आणि आमचोच रिकॉर्ड आमी एक एस्टॅब्लीश केलो। पयर आमी कोटुंबी जे घर बांदलें अवघ्या 15 दिसांक घर बांदलें, जवळ जवळ 72 स्क्वेअर मीटर घर आणि जवळजवळ ताचो व्हॅल्यू 15 लाखापेक्षा कमी उरचो ना, अशा तरेचे रिकॉर्ड स्थापीत आमी आमच्याच व्हॉलंटियरांनी केलो। एखादी जर हांव सांगपाक वचत एखादो जर सातत्य आसत जाल्यार कंटिन्युटी आसत जाल्यार जायत न्ही, एखादो जर तुमी टार्गेट असो दवरलो आसत जाल्यार जायत न्ही, कितेंच अशक्य ना। म्हणजे आमी केन्ना म्हणटा न्ही वाळूचे कण रगडिता रगडिता तेलही गळे म्हणटा, अशें जर जे म्हण आसत जाल्यार जायत न्ही। आणि हांगा तर हो म्हणजे क्रिकेट हो जित्या जाता आमच्या मनशाचो एक म्हणटाचो भाव मनशाचो, म्हणजे क्रिकेटीचें पिशें कोणाक ना अशें कोणाकच ना। म्हणजे हातूंतल्यान जर आमी जर अशें बरे प्लेयर आणि बाकी सगळे भविष्य जर निर्माण करू शकना जाल्यार आनी कितें करतले असो एक प्रश्न आमचे समोर येता। त्यामुळे म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हणजे ताका एक ग्लॅमर हाडचें पडटा, जे पयशे खंय नासता, पयशे सगळे नासता, ताका एक ऑथेंटिसिटी हाडली आसत जर जायत न्ही जाल्यार कितेंय शक्य आसा। आणि म्हाका ह्या गजालींतल्यान
ज्या तरेन दामबाब आनी बाकी सगळे टीम म्हणजे टेनीस क्रिकेट ती ग्लॅमर हाडपाक सोदता आसा न्ही ते जर अशें म्हणजे खूब जाणांनी प्रयत्न केले आसत जायते म्हणजे क्रिकेट लवर्स म्हणजे खेळा मोगी सगळ्यांनी आमी एकठांय घालूं जाते कठीण अशें कांयच ना त्याच प्रमाणे हांव प्रत्येक गजाल विचार करता की हे सगळे गजाल आसा न्ही जे कल्चर आसतले स्पोर्ट्स आसतले बाकी सगळे ते पोट भरपाचें साधन जावपाक जाय आनी ती साधन आमी ती एक मनीस ती काम करून जायना तें अशें टीम म्हणून जर केलें आसा ताका बरें ग्लॅमर हाडलें आसा जर जायत न्ही जाल्यार तें सुद्दां रोजी रोटीचें साधन जावपाक येता आनी त्याच प्रमाणे हांव एज ए स्पोर्ट्समॅन सुद्दां विचार करता की खेळ हो केवळ खेळ नासतना न्ही रोजी रोटीचें साधन उपलब्ध करपाची क्षमता आशिल्लें क्षेत्र आसचें अशें म्हाजें स्वताचें मत हांवें मदीं त्या नंतर एक फाटल्या बऱ्याच वर्सां पयलीं एक स्टेटमेंट केल्लो तेव्हा ते मनोहर भाईक हांव सांगिल्लें की भाई हांवें सांगलें की तुमी एक काम करा म्हणसलें इल्लो इल्लोसो बजेट काडा म्हणसलें सगळो तो म्हळ्यार स्पोर्ट्साक दिया म्हणून सांगलें देवाचेर आनी स्पोर्ट्सांनी अशें मंडळ निर्माण करुया आनी म्हणजे एक क्रीडा संस्कृती अशी आमी गोंयांत रुजोवया आनी जेणे करून आज जो तुज्या हॉस्पिटलांचेर प्रेशर येता पळय आसा न्ही तो प्रेशरूच म्हणसर अर्दो अदीक कमी जावन वतलो आनी त्या खातीर कित्याक दिवपाक जाय स्पोर्ट्सा खातीर पयशे दिवपाचे म्हणजे ते एक कल्चर निर्माण करप आनी हातूंत हें कठीण आसा अशें ना ते आमी साध्य करुया आनी ह्या वेळाचेर हांव अशें सांगन की एज ए स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हणून जे आसा न्ही की हांव स्वताक फिजिकल एज्युकेशन टिचर कांय जाणांक खबर आसतलें नासतलें हांवें 10 वर्सां एज ए फिजिकल एज्युकेशन टिचर म्हणून ग्रावंडार हांवें पळयलां आसतलें म्हणजे आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान म्हज्या शाळेक सुद्दां जो आसा आजूय जे आसा न्ही की टॉप प्लेयर निर्माण करप अशें म्हाजें हांव दर वर्सा सादारणचे वेगवेगळ्या गेमीचे नाही म्हणल्यार सादारणचे 30 पेक्षा चड प्लेयर आसा न्ही नॅशनल रिप्रेझेंट करतात वेगवेगळ्या गेमीचे आनी तें चालू आसा आनी फुडें वचून जे आसा म्हाजें तकलेन आसा न्ही एज ए स्पोर्ट्स स्कूल डेवलप करप हें म्हाजें कन्सेप्ट आसा म्हणजे आज बऱ्याच वेळाचे म्हजे कडेन आमी कोचीस आसता म्हणजे आमी 100 वयर आमी वेगळ्या गेमीचे कोची आसता आनी जर एक बाकी एंड ऑफ द इयर आमी पयलें आसा जर जायत न्ही कितल्या प्लेयरांक तांणी नर्चर केलें पळय जर जायत न्ही रिजल्टूच मेळना आनी त्या मुळे हांवें स्पोर्ट्स डायरेक्टर बाकी सीएमान सगळें अशें जर 3-4 स्पोर्ट्स स्कूल आसा जर जायत न्ही जेका खऱ्यांनीक ताका स्पोर्ट्सांत वचून जर आपलें करियर करपाक आसा ताका स्कोप दिवया आमी त्या खातीर जे वर्सभर जाय ताका जर कोचीस जर ताका सारकें नर्चर करपाक शकले तातूंतल्यान प्लेयर्स निर्माण जातले आनी ते रोजी रोटीचें साधन निर्माण जावंक येता आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान एज ए स्पोर्ट्समॅन हांव विचार करता त्यामुळे म्हाका दिसता की तुमी आज जो इव्हेंट हांगा करपाक सोदता ताजें बरें ग्लॅमर हाडचें आनी त्या खातीर पयलीं दामबाबान म्हाका पयर येवन मेळिल्लो म्हणटो पूण म्हाका ती ग्रेविटी लक्षांत आयली ना त्या वेळाचेर इतलें येदें व्हडलें आसतलें अशें म्हणटें बेठेक ते म्हाका सांगता आसलें तेका आनी हांवें तितले खूब तो विशय तो तितलो ताणी सांगता तितलो सिरियस घेवना आनी हांवें ताका म्हाका सिरियस लक्षांत घालें हाजे फुडें सुद्दां तशें अशें जर ग्लॅमर हाडपी जर इव्हेंट करपाक आसत जर जायत न्ही एज ए स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हणजे आसतना म्हजे कडेन जें सहकार्य तुमकां लागतलें तें 100% सहकार्य त्यामुळे परत एकदां दामबाबांचो कन्सेप्ट हाडल्या पासून तातूंतल्यान म्हाका दिसता की आमच्या भारतीय जनता पार्टीक फायदो आसा खूब मोठो फायदो आसा की अशा अनेक तरुणांक आमी जोडले वतले आनी इमोशनली आमी जर एटॅच जाले आसत जर जायत न्ही तातूंतल्यान आसा न्ही की राज्य आनी देश प्रगती संदर्भांत असो एक तरुण जर आसा न्ही एक 20% तरुण जर आमकां मेळ्ळे आसत जर जायत न्ही आमी सुंदर गोंय निर्माण करपाक शकतले आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान ह्या खेळांतल्यान आसत जाय भारतीय जनता पार्टीच्या युवा मोर्चान आसूं जाय बाकीच्या सगळ्या मोर्चान आसा न्ही अशें एक बरी 20% म्हणजे हांव एक कॅल्क्युलेशन करता गोंयाचें की ह्या राज्याक किंवा देशाक आसा न्ही की उपकारा पडपी 20%च लोक आसता आनी मागीर तुमी म्हणटले की बाकीचे लोक गेले खंय गा म्हणले की 50% लोक स्थितप्रज्ञ आसता तांकां कांय पडलें नासता 15% लोक आसा चिखलफेक करणारे आसता आनी 50% लोक आसा 15% लोक आसा क्रिमिनल बॅकग्राउंडाचे आसता त्यामुळे सगळो भार जो आसा आमच्या 20%चेर आसा आमी जर ठरयलें आमी 20% घेता असो आमी जायत न्ही आनी एक सुंदर गोंय निर्माण करुया खेळांतल्यान आमी गोंय निर्माण करुया खेळांतल्यान आमी अशें एक वेगळी लिडरशीप निर्माण करुया अशें जर जालें आसत जायत न्ही जाल्यार सुंदर जावं येता तेव्हा म्हजे वतीन तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता बरो टुर्नामेंट जावचें सक्सेस जावचें आनी अशें ताची सक्सेस रेट आसा न्ही अशी वाडत रावची एक वेळाचेर आनी 20 वर्सां नंतर आसा न्ही दामबाबान आज केल्लें ताचें रिजल्ट आनी ताजें
रिजल्ट जे आसा ते बरे खूब पॉझिटिव्ह आसा अशें आमकां पळोवपाक मेळटा अशा फेस्टिवल करताना म्हणजे 200 दिवस